आमच्या देशभरात सद्याक टेन्स सिच्युएशन आसा इंडिया आणि पाकिस्तानाचो जो सद्याक वॉर झोन चालू आसा आणि अटॅक्स चालू आसा दोन्ही सायडीच्यान जे सुरवातीक जो पहलगाम अटॅक जो टेररिस्ट अटॅक जालो आणि त्याचो जो काउंटर अटॅक आमच्या भारत सरकारान आणि भारताचे जे आर्म फोर्सेस हांच्यांनी केलो तितून खंय ना खंय तूं पळयता की सद्याक अटॅक्स दोन्ही सायडीच्यान चालू आसा. 2 दीस पयलू पुंछ हांगा पाकिस्तानाचे हेंच्यांनी अटॅक केलो आणि आमचे 15 सुमार सिव्हिलियन पिड्यार जाले, तशेंच कितलेशे जाण इंजर्ड आसा. आणि इतलो टेन्स सिच्युएशन आसून आतां कालच्यान ड्रोन शूट्स जावं मिसायल शूट्स हे चालूच आसा, न्यूट्रलायझेशन हे चालूच आसा. आणि इतले टेन्स सिच्युएशन कितलेशे जाण फ्लायट्स ज्यो आसा त्यो बंद केल्ल्यो आसा, डिले केल्ली आसा. आख्खो जो नॉर्थ इंडिया आसा हांगा सामको टेन्स सिच्युएशन जाल्लो आसा. तशेंच गोंयानूय टेन्स सिच्युएशन ते सगळे लोक जे आसा ते आयज पळयता की कितें सद्या जाता, कशे अटॅक इंडियेचेर जातात. आणि गोंयान रिसंटली तूं पळयता आसतलो शिरगांवची जात्रा जाल्ली तेन्ना स्टॅम्पेज जाले, आमचे जे गोंयकार आसा ते थंय पिड्यार जाले. आणि थंय कितलेशे जाण जे धोंड आसा ते जावं बाकीचे लोकल्स आसा हे इंजर्ड जावन कॅज्युलिटीज जाल्यो. आणि अजून पासून त्याची फॅक्ट फायंडिंग जी आसा, तो जो रिपोर्ट आसा तो अजून पर्यंत पावलो ना. तरी पूण आमी पळयता की जो टुरिझम मिनिस्टर रोहन खावटे आसा हांच्यांनी एक हेरिटेज फेस्टिवल हेजो अनाउन्समेंट केलो. आणि ते हेरिटेज फेस्टिवल 9, 10 आणि 11 तारखेक हे पूर्णपणान आमी सेलिब्रेट करतले ही जी घोशणा जी आसा ती करून आयज तो हेरिटेज फेस्टिवल चालू आसा. तशेंच जी दिलेला लोक आसा ही अपील करता की हेरिटेज फेस्टिवलाक आमी सगळे येवचे. आणि इतली टेन्स सिच्युएशन आसा आणि इतले आयज लोक सारखे भियाल्ले आसा, कितें जाय कितें ना. आणि ह्या टायमार खंय ना खंय आमी आमच्या डिफेन्स फोर्सीसां वांगडा रावपाक जाय. आमी हे फेस्टिवल सेलिब्रेट करून आमी खंय ना खंय दाखोवंक सोदता काय कितें की व्हडलें कितें जातलें आनी व्हडलें आमी सेलिब्रेशन करता. हे आमी कितलेशे जवान जे आसा ते शहीद जाल्ले आसा, आमचे सिव्हिलियन पिड्यार जाल्ले आसा. खंय ना खंय ही इतली दुखद घटना आसा. आणि इतली दुखद घटना आसून पासून हो जो रोहन खावटे आसा आयज तो फुडें सरलेलो आसा की हे कशे भशेन आमी हेरिटेज फेस्टिवल करतले. आमी हेचे जो हेरिटेज फेस्टिवल जे आसा हे कंडेम करता की हे बंद करपाक जाय आसलें. आमी सेलिब्रेशनाचो हो मूड न्हू, हो आमकां डिफेन्स फोर्सा वांगडा रावपाक जाय, स्ट्रॉंगली रावपाक जाय. आणि इम्पॉर्टंट म्हटल्यार हे आमी मागणी करता सीएमा कडेन की हो जो हेरिटेज फेस्टिवल आसा तो फाटीं घेवचो आनी बंद करचो. कित्याक आमकां खुबसो आयज डिफेन्साक गरज आसा, डिफेन्स फोर्सीस गरज आसा, पुलिसांक गरज आसा. आयज पासून एक अलर्ट ईमेल येयली की बॉम्ब आसा म्हणून. आनी असले हितून ह्या डेंजरस सिच्युएशन जी सद्याक देशांत जाल्ली आसा, गोंयांत जाल्ली आसा, असल्या हितून समज असली फेस्टिवल आनी असले व्हडले व्हडले प्रोग्राम इव्हेंट समज आमी मनोवपाक लागले जाल्यार हें दाखोवन दिता की ह्या सरकाराक आनी ह्या टुरिझम मिनिस्टराक मातूय पडलेलें ना. ताका फक्त पडला की आपूण कशें कितें तरी करतले आनी कितें तरी दाखोवंक सोदतले. हें फुडें पासून करपाक जातालें पण तें थंयच रावलें आनी तें आतां करपाक सोदता. सो आमी हेजो कंडेम करता आनी हें फेस्टिवल जे आसा हें बंद करचें. कित्याक आयज तेंच्यांनी चालू केलां, फाल्यां परवांय आसा, फाल्यां हांगा कितें घडलें जाल्यार ताची कोण जबाबदारी घेतलो हें अजून पर्यंत तेंच्यांनी आउट केल्लें ना. सो डिफेन्स सेक्युरिटी आनी सेक्युरिटी रिजन्स हे जे धरून हे जे फेस्टिवल आसा हे फाटीं घेवचें हीच आमची मागणी करता. थँक्यू.